हरि ओम. चिन्मय मिशनाचें हें वर्स 75वें वर्स. चिन्मय मिशनान भगवद्गीतेचो प्रसार भरपूर प्रमाणान केला आनी आमचे पूज्य स्वामीजी चिन्मयानंदजीन तर भगवद्गीतेचेर 500हून चड गीता ज्ञान यत्न केल्यात. आतां भगवद्गीतेन 700 श्लोक आसात. 700 आमकां शक्य ना ते जाणून घेवपाक, पूण तातूंतले तांणी निवडक अशे 5 श्लोक काडल्यात आनी ताका नांव दिलां गीता पंचामृत. तातूंतलो पयलो श्लोक आज पळोवया. उद्धरेदात्मनात्मानं नात्मानमवसादयेत आत्मैव ह्यात्मनो बंधुः आत्मैव रिपुरात्मनः. हो श्लोक येता 6व्या अध्यायान. 6वो अध्याय हो चडसो ध्यान योग म्हणटात. सगळे मेडिटेशनाचे सगळे टिप्स तातूंत आसात. तातूंत हो श्लोक कितें म्हणटात, हो श्लोकाचे आमी 4 पार्ट करुया. पयलो त्या 4 पार्टांतलो पयलो पार्ट म्हणटा उद्धरेत आत्मनात्मनम. म्हणल्यार मनशाक तो सांगता, माध्यम आसा अर्जुनाचें, पूण त्या माध्यमांतल्यान तो सगळ्यांक आमकां सांगता की आमी आमच्या स्वताक आमीच वयर काडपाक जाय. आमकां दुसरो कोण वयर काडटलो अशें म्हणून ना. आतां वयर काडप म्हळ्यार कितें, फिजिकली वयर न्ही. जेन्ना जेन्ना आमच्या मनान वेगवेगळे वायट वायट विकार येतात, विचार येतात आनी आमचें मन सकयल वता अशें आमकां दिसता, तेन्ना आमी जागरूक रावन तें मन वयर काडपाक जाय. पूण फॉर एग्जाम्पल आमच्या मनान जर सामकी खूब लोभ जालो जाल्यार तें लोभ कसो कंट्रोल करप, किंवा कसली वायट इच्छा जाली, कितेंय दुश्टपणां करपाची जाली, तर तातूंतल्यान आमी स्वताक कशें भायर काडपाचें. आनी हो तो म्हणटात हें तुवें स्वताच करूंक जाय. कित्याक तूंच तुका स्वताक तातूंतल्यान वयर काडपाक शकता. दुसऱ्या मनशान तुका कितलेंय सांगलें म्हणून तो तुका तातूंतल्यान तूं ताजें आयकून घेवपाक शकता, पूण तुवें स्वताक तुजे तातूंत प्रयत्न करून तुवें ताका स्वताक वयर काडपाक जाय. हाजो दुसरो पार्ट म्हणटा नात्मा नमव साधयेत. हो म्हाका चड इम्पॉर्टंट दिसता. कित्याक तो म्हणटा कितें, केन्नाच तूं स्वताक कमी लेखनाका. आमकां खूब फावटी फकाणांनी म्हणपाची संवय आसा पळय, की म्हज्यान कितें जाता, हांव कितें, म्हजें म्हाका कांय अर्थ ना, अशें केन्ना म्हणनाका. तुमी स्वताक केन्नाच कमी लेखनाकात. एक तर तुमी स्वताक वयर काडात, तुमी आसा त्या हातूंतल्यान, आनी स्वताक केन्नाच तुच्छ लेखनाका. आनी ताजो उरिल्ले 2 पार्ट कितें म्हणटा, आत्मैव ह्यात्मनो बंधुः आत्मैव रिपुरात्मनः. हांगा आत्मा जरी म्हणलें तरी तें एक मन ह्या दृश्टीन अशें म्हणलां. तुजें मन आसा तेंच तुजो मित्र आनी तुजें मन आसा तेंच तुजो शत्रू. हाजो अर्थ कितें, कित्याक मनान जर आमचे बरे बरे पॉझिटीव सकारात्मक जर विचार आसा जाल्यार तें मन आमचो मित्र. तें आमकां सदांच बरे मार्ग दाखयतलो, आमकां आनंद दितलो. आनी जर आमच्या मनान सगळीं पाडेपणां भरल्यांत, दुश्ट वृत्ती भरल्यात, वायट सगळे दुख्खी विचार भरल्यात, जाल्यार तेंच मन आमचो शत्रू जाता. हें हाजो एक बेस्ट एग्जाम्पल म्हणल्यार मनीस एकटो आसतना वता आनी आत्महत्या करता. कित्याक ताजेंच मन ताका प्रवृत्त करता आत्महत्या करपाक, कित्याक ताजेंच मन ताजो शत्रू जाता. म्हणटकर मन होच आमचो मित्र. जाल्यार आमी कितें करतात, सदांच मित्र म्हणटा तो आमी बरोच सोदतात न्ही. आमकां मित्र बरोच जाय. मित्र किंवा मैत्रीण जी आमची बरीच जाय, जी आमचें बरें चिंतपी अशें जाय, जे आमकां बरें सत्मार्गार व्हरपी अशें जाय. आनी सगळें आमकां बरें आमी मित्रा कडल्यान पळयतात. म्हणटकर आमचें मन सगळ्या हातूंतल्यान बरें आसचें पडलें. सगळें सकारात्मक उर्जा आमकां मनांतल्यान मेळपाक जाय. आनी आमचें जर मनूच आमचो शत्रू जाल्यार त्या मनाक आमी सामकें सांबाळपाक जाय. तातूंत वायट विचार कशे येवपाक दिवपाक ना. हो थोडक्यान ह्या पयल्या श्लोकाचो अर्थ. हरि ओम.